निरपणस तळटलंय म्हणून निर्भवय कसो निरपणस आसता तो कितें करप ताजें तासून घेवप आनी अशीं कापां काडप आनी ताका धुवून मीठ लावप. हांवें आतां तुमकां दाखोवंक जाय म्हणून थोडी अर्द्याचीं कापां काडून दाखयल्या आनी ह्याय हाजी अर्द्याचीं कापां काडप आनी इल्ली हातूंत हळद मिरची पावडर घालप आनी इल्लेंशें मीठ घालप. पयलीं मीठ लावन दवरप आनी ही रव्यान बुडोवन घेवप आनी तेलान फ्रायींग पॅनाचेर तेल घालून ही भाजप. तर ती आतां हांव तुमकां पयलीं कापां काडटा आनी कशीं भाजता न्ही तें बी तुमकां दाखयता. असो निरपणस आसा, अर्दी काडिल्ली आसा, आतां ह्या अर्द्याच्यो काडून घेता कापां. तशीं निरपणसाचीं कापां काडिल्लीं आसा, हे वय वय वेली माव काडप आसता ही. आतां हांव मीठ घालतां आनी 20 मिनटां मॅरिनेट करून दवरता. हे मीठ घालून स्प्रेड करून 20 मिनटां दवरून घेता म्हणजे तांकां बरें मीठ लागतलें. आनी मीठ लागलें की मिरसांगे पावडर घालूंक जाय आनी तळून घेवंक जाय. तर आतां तें मीठ लागुनी अशें सगळें मेतार करून घेवंक जाय आनी 20 मिनटां नाल्यार 15 मिनटां दवरल्यार जाता. तर आतां ती जावणी आनी मागीर तळटा. ऑलरेडी मीठ लागिल्लें आसा, आतां हांव हळदीचो पावडर घालतां आनी तुमकां जाय तशी खंयची मिरसांगेचो पावडर घाल्यार जाता. हांव मातसो कमी तिखट घालतां कारण गरमेन चड तिखट तिखट खावं नये म्हणून काश्मिरी लाल तिखट घालतां. तुमच्या आवडीनुसार तुमी मिरसांगेचो पावडर घाल्यार जाता, पण हो हांवें असो घाला. आतां हो मेतार करूंक जाय अशें. हें अशें मॅरिनेट करून दवरूंक जाय आनी मागीर कापां तळून घेता. हें पूर्णपणे अशें लागूंक जाय. फ्रायींग पॅन दवरलां गॅसीर, तेल घातिल्लें आसा. आतां हीं जीं कापां आसा निरपणसाचीं अशीं ह्या रव्यान, हीं कळ्ळें न्ही, हीं रव्यान अशीं बुडोवप आनी एक एक करून घालप. रवो घेवप आनी अशीं घालप आनी तळून घेवप. चडी मोठो गॅस करूं नये, मंद गॅसाचेर जर तळ्ळी जाल्यार ती बरी तळटा आनी फुसफुशीत आनी खावंक बरी लागता. अशी सॉफ्ट आसता, बरी आसता. हीं अशीं हीं सगळीं कापां हांव तेल घातिल्लें आसा. परत हाजे वेल्या वयर अशें तेल सोडूंक जाय, चडूय पचपचीत अशें तेल घालूं नये. आनी इतलें तेल घालून परतून घेवंक जाय. हीं कापां आसा तीं हळुवारपणी परतून घेवंक जाय. अशीं हळुवारपणी परतून घेवंक जाय. एक एक करून अशें परतून घेवंक जाय. तीं सगळीं हांव परतून घेतां. अशीं हीं कापां परतून घेतिल्लीं आसा. मातशें बरी तळूंक जाय आनी फुसफुशीत जावंक जाय जाल्यार इल्लेंशें उदक शिंपडावंक जाय आनी हें अशें झांकण घालून परतून दवरूंक जाय. म्हणजे तीं कापां बरीं शिजतलीं. अशे तरेन हीं कापां तळूंक जाल्लीं आसा. मदीं मदीं कितें करप अशें दाबून पळोवंक जाय, प्रेस करून पळोवंक जाय जाल्यार की ना. जाल्यार तीं कापां हांव काडून घेतां. अशे तरेन थोडीं उरिल्लीं कापां आसा तीं घाल्या आनी हीं पळय हीं अशीं तळून घेतिल्लीं आसा. आतां हीं पळयता हांव, जालीं जाल्यार तीं काडून घेता ना, मातशीं मोव जावनी, मोव जालीं की मागीर काडून घेता. अशा प्रकारे निरपणसाचीं आमी कापां करतात. अशा प्रकारे हीं निरपणसाचीं कापां जाल्लीं आसा. एकदम बरीं सॉफ्ट जाता हीं पळय, अशें हीं दाखयता तुमकां, अशें सॉफ्ट जाता.
तर ह्या निरपणसाच्या कापाची जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी कॉमेंट्स लिया. थँक्यू.